नमस्कार. क्विक गोवा न्यूज चॅनलाच्या आवाज गोयचे माचयेचो ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार. अभिनेतो, दिग्दर्शपी, निर्मातो, बरोवपी, संपादक असो मोलादीक वावर करीत कोंकणी साहित्य आनी कोंकणी माची हास्ती फुलती दवरूंक वावुरपी कोंकणी माचयेचो एक खामो मायकल बाब ग्रासियस. तियात्र सर्ती वरवीं तियात्राक वेगळो रूपकार दिवंक वावुरपी मायकल ग्रासियस. आपल्या बरपावळी वरवीं नवे सामाजीक आनी देखदिणे विशय मांडपी मायकल ग्रासियस. बरपावळ मुखार व्हरत जिवीत ह्या मासिकाचो संपादक म्हणून वावर करपी मायकल ग्रासियस. आनी आपलो वावर आनी आपली कला मुखार व्हरतना रेडिओ प्ले, टेलिफिल्म्स, फिल्म्स, यूट्यूब चॅनलाचेर आनी तेच भाशेन गोंयच्या कलाकारांचो वावर मुखार हाडपी मायकल बाब ग्रासियस. आपल्या कलेच्या वावराच्या मालवजाचेर कला अकादेमी, तियात्र अकादेमी, दालगादो कोंकणी अकादेमी ह्या सारख्या साबार सरकारी खात्याच्या मंडळाचेर मोलादीक योगदान दिवपी मायकल ग्रासियस. साबार सरकारी सामाजीक संस्थांनी ताच्या वावराची तोखणाय करून ताचो भोवमान केला. ताणें जायतीं इनामां जोडली आनी जायतीं नामनाय जोडली आपल्या गांवाक, आपल्याक आनी आपले फामिलीक. तो मायकल ग्रासियस. नमस्कार मायकल बाब. येवकार माचयेर तुवें केन्ना पावल घातलें आनी मुखार तियात्रांत तूं कसो पावलो आनी तियात्रांतल्यान तूं प्रोफेशनल तियात्राचेर माचयेर केन्ना आनी कसो पावलो? 7 वर्सांचो आसतना माचयेर आयला. हांव म्हाका तियात्रीस असो म्हणना, तियात्रान वावर करता पळय, हांव म्हाका एक थिएटर आर्टिस्ट म्हणटा. हाचें कारण म्हटल्यार माचयेची जे वेगवेगळे प्रकार आसात, तियात्र आसात, नाटकां आसात, ऑपेरा आसात, हातूंत सगळ्या हातूंत हांवें वांटो घेतला. सो आनी मांडो आमचे लोकनाच आसा. हांव एकूच आरती पुरतो रावना. जी संदी मेळटा, जावं तियात्र करपाक, जावं नाटक करपाक, जावं ऑपेरा करूंक, वा जावं मांडो करूंक, वा आतां शॉर्ट फिल्म्स करूंक, सगळ्या माध्यमांतल्यान हांव माहीर जावन मुखार वता आनी आय गीव माय बेस्ट कंट्रिब्युशन. तियात्र माचयेर तूं म्हणटा मायकल 7 वर्सांचो आसतना पावलो. प्रोफेशनल तियात्र माचयेर तूं केन्ना पावलो? प्रोफेशनल म्हळ्यार हांव प्रोफेशनल वेवसायीक वेवसायीक हितून खूब उसरा पावलो. पूण तेज्या पयलो म्हजो हांव तियात्राक स्टेप वायज चल्ला. म्हजो सुरवातेचो वावर गांवच्या तियात्रान, त्या उपरांत प्रायोगीक तियात्र कला अकादेमीचेर 25 वर्सां व्हरतो, 30 वर्सांचो वावर. एक 4-5 वर्सां हांव वांटो घेवंक ना. सो 25 वर्सांचो सुमार वावर आहा आमचो तेतून. आनी त्या उपरांत प्रोफेशनल हितून आयला. प्रोफेशनल हितून आयलो अनिल कुमाराच्या तियात्रान, माय वॉट इज दीस हो ताचे पयलो तियात्र. ताच्या हातून ताच्या दिग्दर्शना खाला काम केलां. आनी आतां फाटलीं 4 वर्सां प्रिन्स जेकब हाच्या पंगडान हांव वावर करतां आनी त्या पंगडान खुशाल आसा. डुईंग वेल. मायकल बाब, तुमची कला निकेतन संस्था कशी आनी कित्या कारणाक लागून जल्माक आयली हें आमकां सांगूंक जाय? हांव तेन्ना कला अकादेमीच्या थिएटर आर्ट फॅकल्टींत हांव एक स्टुडंट आसलो. आनी तेन्ना 1990 वर्सा फादर जॉर्ज डिसा तो ओल्ड गोवा रेतीर करतालो, यूथ रिट्रीट मुवमेंट. आनी ह्या यूथ रिट्रीट मुवमेंटाचो रुपया उत्सव, सिल्वर जुबलीक म्हाका एक प्ले घालपाची संदी मेळ्ळी. आतां ही प्ले घालतना सगळे वेगवेगळे गांवचे कलाकार म्हज्या पंगडान आसले. आनी आदल्या दिसा आमी 22 तारीख नोव्हेंबराची त्या दिसा आमी मेळ्ळे. आनी आमचे सगळे एक्टरांक दिसले जे कोण ह्या प्लेंत आसले न्ही, फाल्यां आमचो परफॉर्मन्स जातलो, मागीर कितें. मागीर आमी गेले, भायर गेले, मागीर फुटले, फ्रेंड्स जालेले आमी सगळे. आमी म्हटलें वाय नॉट वी फॉर्म आवरसेल्व्स, एक एसोसिएशन करुया, ग्रूप करुया आनी हो वावर आमी केला तो आमी फुडें व्हरया, चालू करुया. हो सुरवात जालो. सो आनी 22 नोव्हेंबर सांत सिसिलियाचें फेसन, सांत सिसिलिया म्युझिशियन आनी एक्टर्सांचें पात्रोन म्हणटा. सो त्या दिसा कला निकेतनाचो जल्म जालो. आनी त्या उपरांत नोव्हेंबरांतसान जानेराचे 26 तारखेर आमी आमचो कॉन्स्टिट्यूशन आमी मानून घेतले आनी कला निकेतन गोवा हें नांव आमी आमच्या संस्थेक दिलें.
आनी तेन्नाच्यान आयज मेरेन ह्या संस्थेचो अध्यक्ष रावपाचें भाग म्हाका फावो जाला. आणि ह्या संस्थेन जायते तियात्र कला अकॅडमीच्या सर्तीन आमी जायते इनाम. ह्या पंगडा वाटेन म्हाका दिसता आमी 27 तियात्र स्पर्धेक घातले. कला अकादमीचे स्पर्धेक घातले, तियात्र अकादमीच्या भुरग्यांच्या तियात्र स्पर्धेकूय घातले. हम्म. त्या उपरांत मांदे केले आमी मांदो फेस्टिवलाक. खूब मांदे अवॉर्ड्स आहा आमचे लागीं. आनी गरजेचें म्हणटा न्हू, आमी एक गजाल गोंयांत पायोनियर केले आनी ते म्हटल्यार तियात्र वर्कशॉप. हम्म. तियात्र वर्कशॉप हो कॉन्सेप्ट गोंयांत नासलोच. कला निकेतनान आमी केलो आनी पयलीं आमच्याच वांगड्याक आमी कंडक्ट केलो. हांव एक थिएटर फॅकल्टीचो मनीस आसलेल्यान हम्म. हांवूच करतालो, म्हज्या फ्रेंडांक हाडटालो, उमेदीन करताले पयलीं. हम्म. मागीर ते एक आनी मातशें प्रोफेशनलायज करून गांवांनी करूंक लागले. आनी आयज मेरेन हांवें कला निकेतना तर्फे 50 तियात्र वर्कशॉप केल्या. गांवांनी केल्या, गांवच्या क्लबांनी केल्या, इस्कॉलांनी केल्या, कॉलेजींनी केल्या. म्हणजे त्या भायर कला- तियात्र अकादमीचे थोडे वर्कशॉप्स केले हांवें. पूण तियात्र अकादमी पासून तियात्र वर्कशॉप पायोनियर आनी प्रमोट करपाक हांवूच. म्हणजे कला निकेतन ही संस्था फकत प्रोडक्शना खातीर उलोवंक ना, पूण लोकांक मार्गदर्शन गायडन्स दिवपा हय खातीर. पळय आमचें कितें आसा न्हू, आमी तियात्र तियात्र करता, आमी कोण शिकोवंक ना. आतां जांकां थोड्यांक इल्लो उजवाड आसा, ताणें तो उजवाड जर दुसऱ्यांक दिलो जाल्यार दुसऱ्यांकय दुसरे उजवाडान येता न्हू, अशें म्हजें चिंतप. आनी हांव एक एकाडेमीक मनीस म्हणजे म्हजो एकाडेमीक वावर चड. हांवूच एक एकाडेमीक मनीस जाल्ल्यान म्हाका दिसता तियात्रान एकाडेमिक्स येवंक जाय. आनी ह्याच खातीर कला निकेतनान पयलें अंतरराष्ट्रीय तियात्र संमेलन केलें, जे ऑर्गनायज करपाक तुमचोय वांटेकार आसलो. आनी तुज्या जाणा आमचो फर्स्ट तियात्र कन्वेंशन इंटरनॅशनल पावंड्यार केलो आमी. इट वॉज अ सक्सेस विथ 362 पार्टिसिपंट्स, डेलिगेट्स. मायकल बाब, तुज्या तियात्राचे बांदावळीन नाटकाचो रूपकार चडसो दिश्टी पडटा. ते कशें कितें? पळय प्रतिभा, जें कितें माचयेर दाखयता न्हू, इट्स अ स्टेज परफॉर्मन्स. तियात्र इज अ स्टेज परफॉर्मन्स. नाटक इज अ स्टेज परफॉर्मन्स. आतां आमकां नाटक केन्ना दिसता, आमी नाटक म्हणटा तें ओके, एक बरी स्टोरी आसा, ताका बरें डायरेक्शन आसा, ताका बरे लायट इफेक्ट्स आसा, ताका बरें म्युजीक आसा, अशें म्हण बरें नाटक जालां. आतां जें कितें नाटकान बऱ्यो वस्तू आसा त्यो आमी तियात्रान पावूंक जाय न्हू. आतां आमचे थोडे तियात्रीस जांच्या तकलेन कांय ना, ते कितें म्हणटा, ना लोकांक हें जाय, लोक येवन तुका सांगता आमकां हें कुसलेलें नुस्तें दी म्हणून. तुजे कडेन कुसलेलें नुस्तें आसा तेंच तूं विकतलो न्हू. म्हणजे मराठीन एक म्हणणी आसा, मागणी तसा पुरवठा म्हणून. मागणी तसो पुरवठा लोकांची मागणी आसा. तशें कांय ना. आतां आमी तियात्र करता, आमचे तियात्र लोक मानून घेयना. वी मे नॉट बी कमर्शियल हिट्स, कित्याक त्या भाशेच्यान पोजडी कॉमेडी घालून म्हाका करपाचें ना. आतां जो स्टँडर्ड नाटकाचो आसा त्या स्टँडर्डाक हांवें तियात्र पावयला म्हटल्यार म्हज्यान म्हणूं येता. कित्याक पयलीं स्वातीक म्हजी स्टोरी, एक टॉपीक, एक डेप्थ आमच्या हेका, खंयचोय तियात्र दे म्हजो एकाच टॉपिकाचेर, आनी तातूंत भितर डेप्थ आसा. आमी पणजे कॉमेर्स करून कुयटाक काबार करिना, गुवन आनी मागीर लास्टाक पणजे म्हणटा पळय तशें. एक कला आसा ती आर्ट आसा, ती आर्ट आमी समजून घेवपाक जाय. आतां जालें कितें, बरयता एकलो, मागीर एक्टर डायरेक्शन करता, पूण नांव घेता तिसरो. ही आमची तियात्रेची परिस्थिती. आतां असली परिस्थितीन एक बरी दाखवण करूंक जायना. तुका बरी दाखवण करतलो जाल्यार तुका तियात्रा विशीं म्हायती आसपाक जाय. आनीक एक गरजेचें म्हणटा तें, आमचो तियात्र कॉमेर्स जालो न्हू, लोकांची अपुरबाय घेवपाक, लोकांक कितें दर्ज्याचें दिवपाक मातसो वेळ घेता. एक संदी मेळ्ळ्या म्हणून मी उलयता. जेन्ना तियात्र स्टार्ट जालो 1892 तेन्ना जागोर चलताले आनी हेळ चलताले. आनी ह्या जागोर जावं हेळाक शिकलेलो गोंयकार वचो नासलो. जो आगुस्तिनान बरयलां वच नासलो. कित्याक तातूंत पोजडेपण आसलें, तातूंत उणेपण आसलें. पूण जेन्ना इतालियन भुरगो केलो आनी त्या उपरांत कार्लोस माग्नो जावं दुसरे तियात्र रूपान केले, जुआं आगुस्तीन बाबान केले,
साहेब ऋषा बाबान तियात्र केले. त्या तियात्राक लोक फात घालून येतालो. कित्याक जो शिकलेलो लोक आहलो तो तियात्राक येतालो. मुंयचे आमच्या तियात्राक एक देसांत ऑडियन्स आसलो. आमच्या तियात्राक एक उंचाय आसली. आयज ती उंचाय ना. कित्याक आमच्या तियात्रिस्तांनी पयशे करपाक लागून आपले तियात्राचे वर्चस्व असले ते दवरला. ते सांबाळना. तियात्राचे वर्चस्व सांबाळूंक ना. सॉरी, आमच्या तियात्रिस्तांनी फकत पयशे करून उठल्यात. तियात्राच्या मोगान तियात्र करूंक ना, पयशांच्या मोगान केलें. जायते जाण म्हणटा ना आपूण तियात्राच्या मोगान आसा. तियात्राच्या मोगान आसा जाल्यार तियात्राचेर बोर घाल न्हू. तियात्र बरी एक स्टँडर्डायज्ड एक बऱ्या दर्ज्याचो तियात्र दाखय न्हू. खंय आसा तियात्र? म्हणजे एक्टिंग वायज एक्टिंग वायज आयज तियात्रांनी एक्टिंग ना. तियात्रांनी डायरेक्शन ना. आयज मायक हा थिंगा एक्टर आसतलो. तूं जाण आसतलो. कित्याक तूं जेन्ना करता यू आर कॅरेक्टर बेस्ड. पूण तुज्या वांगडा तूं पयलो आसतलो. मायक ना जाल्यार एक्टर ना. मायक पयले फुंय आतां चोयता 4 मायक हा. 4 मायका कडेन 4 एक्टर आनी ताका ते तियात्र म्हणटा. सो तियात्र वयर हाडपा पासत तुवें तुज्या हेतून स्टँडर्डायजेशन हाडपाक लागून तुवें स्क्रिप्ट वायज डायलॉग डिलिव्हरी वायज एक्टिंग पॉजीस हाचेर जायतो भर घालता. आतां खंय दुसरी वस्तू आसा न्हू, बॅकग्रावंड म्युजीक. बॅकग्रावंड म्युजिकाचें काम कितें? आतां डायलॉग येयलो ठा दीस. वॉट आर यू क्रिएटिंग? डायलॉग आयलो तो ठा डिश पळय करता तातूंत डायलॉगाचो इफेक्ट गेलो. तो इफेक्ट पळयणाऱ्याच्या काळजांत रिकोंक जाय. ताका बॅकग्रावंड म्युजीक आसा. पूण बऱ्या नशिबान आमच्या न्हू तियात्राचे बऱ्या नशिबान आमचे जे बॅकग्रावंड म्युजीक घालता न्हू हें आतां समजोंक लागल्या. आनी तियात्राकूय आतां बरें बॅकग्रावंड म्युजीक येवपाक लागलें. थोडे जाण बेस बरें म्युजीक करता. हेजी एक खुशेची गजाली. आमी फाटल्यान आसा तियात्रान म्हणटा ते सद्याक लायट्स बाबतींत आमी 2 फोके घेवन बसतात हॅलोजनाचेर. हे जाले टीक टाक तांबडी ग्रीन. देर इज एक कितें म्हणटा ताका न्हू एक सायन्स आसा. खंयचो कलर खंयच्या वेळार घालपाचो ताका एक सायन्स आसा. आमी जायते फाटी एक करता एक फॅन घालता आमी स्टेजीर आनी आर्टिस्टा तोंडार केंस फाटल्यान वचपाक जाय तेजेर ब्लू लायट घालतले. एक मिस्टीक कितें क्रिएट करपाक जाय तेन्ना. आनी गांवांत करूंक जायना अशें ना. जेन्ना हांवें वेलन्सी बायचो ताणें म्हाका अभिशेक केला तियात्र डायरेक्ट केलो. जे सेटींग आमी कला अकादेमीन उजार करतात तेंच आमी गांवांनी उजार केल्ले. जे लायटींग हांवें सोर्स स्पॉट्स घेतलेले त्या सोर्स एरिया लायटींग करून आमी तियात्र केल्लो. हांवें म्हजो केलो वच तुवें तशेंच करुया कॉलेज बंक. आमी ते भाशेन केले. सेट्स आमचे ओन सेट्स केले. आमचे ओन लायट्स वयले आमी आनी करूंक जाता. पूण कितें जाता जे कोण जाणा ते करतले न्हू. जर कोणाक खबर ना ते वचून नॉवलां खंयचे हाडटले. आतां ह्या नॉवलांक लागून घडये म्हजे तियात्र नाटक म्हणटात. ना म्हणजे ते क्वालिटी एक क्वालिटी ना पळय तियात्र आयला क्वालिटी दिवपाक. म्हाका एक सांग म्हाका बाब तुवें कला अकादेमीचो थिएटर आर्ट फॅकल्टी कोर्स केलो. ह्या कोर्साचो तुका तुज्या तियात्रान तुज्या एक्टिंगान तुज्या डायरेक्शनान तुज्या प्रोडक्शनान कितलो आदार जाला? भरपूर. पळय कोर्स करप म्हणजे कितें न्हू तूं कितें शिकता. आतां एक म्हटल्यार जे कोर्स करतना म्हजो इंट्रस्ट केलो तो लिटरेचरान. आदी आसलो म्हाका लिटरेचरान हांव बरयतालो. पूण इतलो हितून ना. एका विशयाचेर विचार करपाची. आतां एक हें आसा. आतां आमची एक कॉमन थीम घेता म्हणटा न्हू आवय बापायक भुरग्यांक आवय बापूय भुरग्यांक सगळें दिता. आनी मागीर म्हणटा भुरगीं म्हणटा म्हाका तुजो मोग जाय म्हाका हें सगळें कांय नाका. इज दीस प्रॅक्टिकल प्रदीप बाब? इज दीस प्रॅक्टिकल? आवय बापूय आहा तांणी भुरग्यांक दिवपाक पडटाच. आवय बापायक पयस रावन काम करून भुरग्यांक घालचें पडटाच. दीस इज अ प्रॅक्टिकॅलिटी न्हू. आवय बापूय तर कामाक वचना भुरगो कितें उपाशी रावतलो मोगान जेयतलो मोग जेयतलो आनी रावतलो हें जायना. म्हणजे तेच भाशेन तुवें तियात्र या वी हॅव टू गेट प्रॅक्टिकल. आतां आमकां आयकोंक बरें दिसता ते डायलॉग आमी आशीक कितलो बरो दिसता न्हू. बट वॉट सगळे लास्टाक टायट इंग्लीश झिरो.
सो तो तुवें थिएटराक जें केलें तेचो तुवें वापर जालो हांवें म्हज्या तियात्रांनी दाखोवड केलो जेन्ना हांव म्हजें तियात्र कोत्ता तेन्ना बरी बांदावळ स्टेज सेटिंगा बाबतींत हांव म्हजें सेट ओन कोत्ता हांव म्हज्यो आतां ओन लायट्स आसात आमच्यो आमचे फोकस घेतल्यात आमी आमचे स्पॉट्स घेतल्यात आमी सो आमच्यो लायट्स करूंक जाता गांवांनी आनी ते केले आमी आनी लोक खुशाल जेन्ना गांवांत येता न्हू आमी गांवांत वयता लोक पळोवपाक जाय कितलो मेळोंक येता ते आमकां फाटल्यान बाबा कितें दुसरेंच दिसलें तियात्र दुसरोच तियात्र आतां अशेंय जाता पीपल कम इन आस एक बऱ्यांत तो बरो म्युजिशियन एक बरो वन ऑफ टॉप मोस्ट म्युजिशियन्स ऑफ गोवा तो म्हाका म्हणालो मायकल आपणें तियात्र पळोवपाचें बंद केल्लें रे तुका जाप करूंक म्हणून आयलो न्हू तुगे फेसबुकार चड आयको येता म्हणून आम टोटली म्हणालो हें एक्झॅक्ट कितें जाता तें पळोवन ग्रेट. हाकाच जोडून आनीक एक प्रश्न आसा की तुवें कला अकॅडमीचें कॉम्पिटिशन सर्ती तियात्र अकॅडमीचे सर्ती आनी प्रोफेशनल तियात्र ह्या दोनूय मळांचेर वावर केला सो तुका हातूंत ह्या दोनूय मळांचेर कितें डिफरन्स दिसलो? पळय जेन्ना आमी स्पर्धेक वता तातूंत आर्ट आसा ओके आर्ट आसा म्हणजे कितें जी डिमांड आसा बरपावळीची त्या डिमांडा प्रमाणे तूं येता जे आमी कमर्शियल लायनीन आसा न्हू आमी आर्ट घालपाचो प्रयत्न करता पूण कमर्शियलान आर्ट ना कमर्शियलान फकत कॉमर्स आसा तूं कला अकादेमीचे तियात्र करून कांय जोडूंक पावचो ना कमर्शियल करून कितें जोडटलो देवा कृपेन हांवें जोडल्या हांव ना म्हणून बट दोनूय तियात्र आपल्या जाग्याचेर सारके. मायकल बाब तुवें बरपावळीन जायतें काम केलां तेन्ना तुजो जो जिवीत हो मासीक आसलें 15 वर्सां चलयली हांवें हय त्याच्या विशीं आमकां सांगची तुजे बरपावळी म्हणजे ते मासीक कित्याक लागून बरोवपाचें म्हजें एक सदांच मन आसा जावं तियात्रांनी जावं खंयच्याय कोंकणीच्या क्षेत्रांत पळय हांव एक कोंकणी मनीस कोंकणीन कितें तर वावर करूंक मेळटा तातूंत करपाचो मनीस ना आनी कोंकणी म्हजी अस्मिताय कोंकणी म्हजी वळख हांव मत्रीच जर कोण म्हजो उगडास करता हांव मायकल एक कोंकणी मनीस म्हणून उगडास केलो जाल्यार म्हाका दिसता म्हज्या जिविताचें सार्थक जातलें. आतां अशी गोत कोंकणीची की आमचे कडेन फकत मालगोडे आसा वी हॅव ओन्ली लिडर्स नो फॉलोवर्स तियात्रांत तशेंच आमचे कडेन किंग आनी क्वीन जाय पूण सेवक ना दासी न्हय ओके. म्हजो जो हेतू आसा हांव नव्या मनशांक सोदतां जिवीत म्हयन्याले सुरू केले आनी कोंकणी रोमी कोंकणीच्या मळार स्पेशली म्हणपी न्हू आमी जायते बरोवपी दिले आयज परजळटात ते सगळ्या संवसाराक सगळे जंय कोंकणी वावर चलता न्हू थंय थंय परजळटा ते आमी जिवितान सुरवात केल्ले बरोवपी आयज बेस्ट एक्टर बेस्ट एवॉर्ड बेस्ट रायटर बेस्ट पोएट तांची पुस्तकां आयज उजवाडाक आनी दे आर द पीपल हू आर सस्टेनिंग कोंकणी आयच्या काळार. तियात्रांनी म्हजो तो आमचो तोच हुस्को आसलो नवे कलाकार येवपाक जाय आनी शिकलेले कलाकार येवपाक जाय. दीसभर बेकार रावन तियात्र करता आनी तियात्र जाता 12 शिकून काबार करता तसले कलाकार आमकां नाका तियात्राक आमकां शिकलेले मनीस जाय आमकां मनीस जो कोण तियात्र धिटायेन तियात्र आनी झाडवायेन मुखार व्हरतलो असले तियात्रीस्ट उत्पन्न करपाचें मनान आसा आमच्या. हाकाच लागून हे तियात्र वर्कशॉप कॉलेजींनी करता आमकां दुर्दैवान न्हू आयज कॉलेजीची भुरगीं तियात्रा कडेन ना तियात्र पळोवंक येना कित्याक तांकां तियात्र म्हणल्यार कंटाळो जाला. ह्या शिकलेल्या भुरग्यांक तियात्रा कडेन हाडपाचो हो म्हजो ल्हानसो भाव जेन्ना वर्कशॉप करता तांकां तियात्राचें व्हडपण सांगता ते तियात्रान येवन जेन्ना एड्युकेटीव तियात्र भायर सरतले न्हू म्हाका दिसता म्हज्या वावराक हें मेळटलें सार्थक मेळटलें. तुमचें जिवीत मासिकान तुमी असले बरपावळी केल्ली भरपूर नवे बरोवपी घेवन न्हू. आतां पळय तियात्र तूं डायरेक्ट बरयना पयलो तुका एक बरोवपी जावपाक जाय जाल्यार एका विशयाचेर बरोवंक कळोंक जाय. जेन्ना तूं एका विशयाचेर बरयता एक सब्जेक्ट
जावं तूं पोयम बरयता, जावं तूं एक कथा बरयता, जावं तूं एक लेख बरयता, हें तूं बरोवंक शिकता एका विशयाचेर, तेन्ना तुजो तियात्रूय एका विशयाचेर बरोवंक जातलो. नाजाल्यार अशें म्हणटा आमी सुरू करता पणजे, पावता दुबाय आनी मागीर गोवन पणजे पावलो. असलें जावंक जायना. वी नीड एकेडेमिक्स. तियात्रान एकेडेमिक्साची गरज. मायकल बाबा, आयज मेरेन तुजे कितले तियात्र बरोवन जाले आनी तेच भाशेन कितलीं फिल्मां जावं युट्यूबाचेरूय तुवें केलें? हांव ह्या वर्सा आमच्या कला निकेतनाक बेस्ट कल्चरल एसोसिएशन म्हणून अवॉर्ड मेळ्ळो. आनी हाका लागून हांव एक वळेरी करतालो. 27 तियात्र जाले आमचे कला निकेतनाच्या तर्फे, जे तुमी बरयले. आमी बरयल्या. मागीर 18 बांदे कंपोज करून केल्यात आमी. मागीर टेलिफिल्मां केल्या आमी पयलीं गोवा दूरदर्शना खातीर. त्यो 5 कितें आसा. आनी आतां ह्या लॉकडावनान कोवीड लागलेल्याक आमचे 7 शॉर्ट फिल्मां एक्चुअली जाले कॉमेन्स पोरूंच्या वर्सा डिसेंबरान पयले शॉर्ट फिल्म केल्ले आमी. आनी ते फादर फावस्टीन मेमोरियल, जे फादर फावस्टिनाचे सांकवाळच्या कॉन्व्हेंटाची पळय इस्कॉलां आसात ड्रॉइंग करून, ते पार्टिसिपेट जातात. आनी ह्या फेस्टिवलाक 11 एवॉर्डांतले 9 एवॉर्ड म्हज्या फिल्मांक मेळ्ळे. परबीं देव बरें करूं. हो एक हें आसा, कितें म्हणटा, म्हाका एक मोटिवेशन जालें 9 एवॉर्ड मेळ्ळे म्हणून. आनी जालें अशें कितें, कांय वर्सां आदीं हांवें स्क्रीन प्ले वर्कशॉप केल्लो. तोय 3 म्हयन्याचो वर्कशॉप. पॉल मॉक्स म्हूण एकलो US एकलो हे स्क्रीन प्ले रायटर, आनी ताणें हो कंडक्ट केल्लो. परवरी जातालो तो आयताराच्या आयतारा. पूण तो वर्कशॉप करून एक फिल्म पासून तयार केल्ली हांवें स्क्रीन प्ले बरयल्ली. पूण फिल्म लायनीन वचपाचें हें नासलें, कित्याक हांव वेवसायान पयलो एक म्हणजे कामाक वतालो आनी काम जात्री मागीर टायम मेळटा तो हांव तियात्राक घालतालो. पूण जेन्ना मागीर हांवें सारको कोंकणीच हातून आयलो तेन्ना मागीर एक दुसरो नेट येयलो म्हज्या वावरांत. सो ह्या बाबतीन जायत्यो वस्तू विसरलो. आतां हें फिल्म करून न्हू स्क्रीन प्ले रायटींग म्हजें परत वयर सरलें. आनी मागीर आमचो गांवचो विगार, म्हजो बरो इश्ट आनी म्हजो एक्टर आतां हांवें मारिया आफोन्सो, तो म्हाका म्हणूंक लागलो, तो एक सदांच म्हाका एक अंतस्कणचो किडो लायता पळय तसो न्हू, हय ताणें तें लायलो म्हाका. आनी तो म्हाका म्हणटा, मायकल तुका टॅलंट आसा, तुका देवाक झोट्टी दिवची पडटली. तेन्ना तूं सांग. फादरान आपल्याक सांगलेलें, फादरान आपल्याच्या मनार घातलेलें, तुवें कितें करपाक जाय म्हणून आपणें करूंक ना, देवाक सांग अशें म्हणटा तो सदांच म्हणपी. आनी मागीर अशें आमी उलयता एक दीस म्हळ्यार 13 जून सातातोनीचें फेस्त. सातातोनी घालून मोदें भितर घालून एक फिल्म करुया आमी, कित्याक लोक आतां इगोर्जेंतूय येयना, मिसां बंद जाल्लीं न्ही. सो इले पुणी सातातोनीची भुक्ती ह्या फिल्मांतल्यान घालून करुया अशें म्हणून आमी सांगलेली शेळी गेली. त्या उपरांत डापाडाप करून जुनान पयलीं गेले. मागीर त्या उपरांत उदेतलो सुर्या कृपानी गुऱ्यासलो, हो ड्रग्सांचो आनी युथाचेर अवलंबून आसलो. मागीर तिसरें फिल्म केलें आमी गवळी मोजतो. आगोस्तान पाद्रींचो दीस आमच्या 4 तारखेक. पूण मिसाना कांय ना. गवळ्यान आमचो गवळ्यांक आमचो नमन कर, गवळ्यांचो वावर वाकाळून इतले कठीण परिस्थितीन तेंचे येता हें. आनी खंय इगर्जांनी वाडटल्यो खऱ्यो घडण्यो विचून हांवें हो केल्लो गवळी मोजतो. त्या उपरांत आमी केलो हेचेर पॉलिटिक्साचेर, क्लीन पॉलिटिक्स. बरे मनीस पॉलिटिक्सान वचपाक जाय, मोग म्हाका देसाचो. मागीर आमी केलो घोराब्याचेर, फामिलीचेर आदार, घोराबो आमचो दोनया तुज्या हातान अशें करून. सो आनी मागीर हे सगळे आमचे म्हाजे अर्दान जाताले. मागीर कांय दिसांनी म्हाका पोंडा व्हेलो. पोंडाच्या कलाकारांक घेवन आमी आमचे 7वें कोंकणी टेलिफिल्म एक नवी सुरवात ही आमी हें केलां. सो 7 टेलिफिल्म आतां सद्याक आमचे हेचेर आसात. आनी रोखडेच क्रिसमसाक आतां आनीक जावचें आसा. नाताल पाय म्हणून स्क्रिप्ट जाल्या नेक्स्ट विकान आतां आमचें शुटींग आसा. काय आमच्या क्विक गोवा चॅनलाच्या वतीन तुमकां आमी बरें यश देव बरें करूं. आतां आमचो वावरी पडून न्हू म्हजो MLA बाबाशान ताणें म्हाका म्हटलें, मायकल सगळे शॉर्ट फिल्माच करतलो, युट्यूबा परते करतलो
एक व्हडलें फिल्म कर, व्हडलें फिल्म बरय, तें कशें प्रोड्यूस करूंक जाय, कशें हाडपाक जाय तें आपूण पळयता. हांव तुज्या फाटल्यान आसा, तूं तुजी आर्ट फुडें व्हर. म्हणजे बऱ्या वावराक कोणें आदार दिवं. पळय म्हाका केन्ना न्हू एक्चुली आडकोड येवंक ना. आतां पळय 7 फिल्मां केली आमची टेलिफिल्म. देश पेज वचून गेला भायर, जो कितें खर्च जाता करपाक न्हू कोण ना कोणाक इट टेक्स प्लेस. आय हॅव गॉट एन अदर 3-4 फिल्म्स जे कोण बरें म्हणून कोणें सांगूंक दवरना, मायकल हांव आसा, तूं कर फिल्म कर. सो फाटल्यान बरो वावर म्हणजे आता करता. हे पिक्चर जे येवपाचें आसा ताची विशयाची बांदणी जावं ताची भरपावळ कॉमेंट्स जाली. वय एक हें आसा, जो व्हडलें फिल्म करता, इट इज ऑन डेट रेप आयच्या हितून, एंड इट विल बी अ गुड कॉमेडी वन ऑल्सो. जायते विथ मेसेज. विथ अ गुड मेसेज. बरे कलाकार जे मायक ओरिएंटेड न्हू तुजे सारके बरे कलाकारांक घेवन म्हाका तें करचें आसा, फिल्म करचें आसा. त्या फिल्माक आमची तुमकां पयलींच आमी परबी दितात, बरें जावं फिल्म आनी बरें लोकांक देव बरें करूं. मान दितात. आनी मागीर बाबा तुवें तुजो वावर असो मुखार वतना तुका जायत्या सरकारी कमिटीज ज्यो आसात, आतां तियात्र अकॅडमीचे हेचे कावन्सिलाचे कोण आसा, मागीर कला अकॅडमीचे कावन्सील, हो वावर करता आसतना तुका कशें कितें दिसलें? पळय जेन्ना हांव वर्कशॉप सोदतालो न्हू, म्हाका विष्णू बाबान फोन केलो, जगमेक शांती मेळून. म्हाका म्हणलो मायकल आमकां कला अकादेमीन तुजी गरज. हांवें म्हणलें पळय बाबा विष्णू बाब म्हणटाले काय, विष्णू बाब हांव एक प्रॅक्टिकल मनीस, ऑन फिल्ड काम करपी, कला अकादेमीचे कमिटीन येवन हांव कितें करतलो, बेश्टो बसचो पडटलो. तो म्हणलो आमकां तियात्र फुडें व्हरपाक जाय, तियात्र कमिटीचेर तूं जाय आमकां, आनी जें कितें तुका दिसता तियात्रा विशीं ते तुजे विचार मांड. एक्चुली आमी बरो आमचें बरें जालें, पूण त्या उपरांत विष्णू बाब घेवन बरो ऑफिशियल लँग्वेजीन ऑफिशियल लँग्वेज हितूनय आसलो हांव इम्प्लिमेंटेशनाक एक टर्म केला रे. दालगात कोंकणी अकादेमी सेक्रेटरी आसलो. तियात्र अकादेमीन आतां हांव कंटिन्युअस आसा. हांव द फावंडर मेंबर, वन ऑफ द सिग्नेटरीज टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो. आम्ही आयकलां की ह्या दिसांनी तुमी कल्चरलाचो सांगतात, म्हणजे तुमचे जे आर्ट कल्चर आसा तें सांबाळटनाच सामाजीक वावराकूय पावल घातला म्हणून ह्या कोविडाच्या काळात. वय कितें आसा न्ही, आमी समाजान जियेता, आमचे भितर कितें आसा तें आमी समाजाक दिवंक जाय. आतां कोविडाच्या हितून जेन्ना सगळी हें आसा भिरांत पयसा आयल्यान आमचो MLA बाबशान फुडें सरलो आनी आमकां थोड्यांक आपयलें. ताणें म्हणूंक लागलो लोकांची हाल जाता, आमी एक हेल्पलायन सुरू करुया. सो आमी कोविडाच्या हातून आमचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक हेल्पलायन सुरू केला, जातून जे आमचे नुवेचे बावूय नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार लोतोली, नुवें, वेर्ना, नागवा, उतोर्दा, माजोर्दा, कालाता, बेतालबाती ह्या वाठारांत जो कोण लोक आसा, जर ताका कोवीड जाला, कोविडाचे लक्षणां दिसता जाल्यार तांकां सगळे तरेचो आदार आमी दिता, जो गरजेचो आसा. जो गरजेचो आसा. घर सॅनिटायज करपाक समज कोण जाला, आतां कोण बरो जाला, हॉस्पिटलांत एक खबर सांगता तुका, कोण बरो जाला ताची गाडी आहा घरा, ताचो चेडो आसा, ताचो भाव त्याच घरांत रावता, ते ताका व्हरोंक येवपाक तयार ना भिरांतीन. आमी जेन्ना हांव आमच्या पळय कोवीड हेल्पलायन आसा ताचो हांव कोऑर्डिनेटर आसा. सो म्हाका फोन येता आनी म्हाका फोन येवन आमी आमच्या एम्बुलन्साक धाडलें, ताका घरा पावयलो. त्या उपरांत राती कडेन हांवें ताका फोन केलो, बाबा कसो आसा तो, आतां आनी कसली कितें आसा, आमी आसा तुज्या वांगडा. आनी तो रडलो आनी म्हणून लागलो आयज आपूण जेन्ना डिस्चार्ज जातालो आपल्या भावाक फोन केलो, भाऊ मोटर घेवन आपल्या व्हरोंक यो. भाऊ येना. आपल्या चेड्याक फोन केलो, चेडो येना. तुका फोन केलो, आपल्याक कोणें दिलो नंबर, तुका केलो आनी तुवें रोखडें आमकां एम्बुलन्स धाडली. आनी हांवें धाडून आमच्या MLAचो येतो विलफ्रेड दिसा चॅरिटेबल सोसायटी जी आसा ताचें नांवान हांव फकत एक हें आसा, आय एम जस्ट दीस इन दॅट, वर्कर इन दॅट. आमी त्या हितून काम करता. पूण हो जो बरो वावर MLAचो आसा न्हू, तो आमी लोकां मदें वापरता.
आनी हातून हांव म्हाका म्हजें वर्तेपण म्हणना, वर्तेपण म्हणटा आमच्या MLAचें, कित्याक ताणें सगळेची तरेची सुविधा दिल्या. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे इगोर्जांनी आमी हें दिया, आतां मिसा फोमेस्ताली, सो जे कितें पंप्स जाय इगोर सॅनिटायज करपाक जावं सॅनिटायझर्स जाय जावं कितें जाय न्हू सगळे आमच्या हितून सोसायटींतल्यान आमी दिल्या तांकां. म्हणजे तुझ्या बऱ्या वावराची म्हणजे दखल घेवन गव्हर्मेंट ऑफिसांनी तुका कमिटीचेर घातलो, तेच भाशेन तुज्या बऱ्या वावराची हे म्हणजे काळजी जावं दखल घेवन तुज्या भुवनेस MLAन तुका ही जबाबदारी दिली. वय आमचे MLA इज रियली विथ द पीपल सांगचें म्हणल्यार न्हू, आनी जें कितें कोत्ता न्हू सदांच तांच्या वांगडा आसा. आय एम रियली ग्रेटफूल. आमकां एक बरो देवान बाबाशानाच्या रुपान आमकां बरो MLA दिला न्हू, जो तुमचे वचून आतां कितें जायते MLA आतां पळयता हांव तांकां लोकांचे पडोन वचोंकूच ना, पूण आमचो MLA जो आसा न्हू जें कितें आसा आतां कोविडान आर्ट एंड कल्चर कांय ना न्हू, आमचो MLA म्हणून मायकल आपूण स्पॉन्सर करता, वॉयस ऑफ नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी करून आमी केले. आनी बेश्टे आल्फ्रेडोजाचीच कांतरां घालून न्हू, आल्फ्रेडोजाची कांतरां मुखार भुरग्यांक दवरल्या, पूण आमी 2 कॅटेगरीनी आमी ओरिजिनल सॉंग्स कंपोज करून दवरले. बरो रिस्पॉन्स येयलो आमकां. पूण जर मनीस बरे विजनाचे आसत न्हू जाल्यार गांवांक बरें, तेतूंतल्यान म्हाका दिसता म्हाका आनी हांवें फायदो घेतला हाचो न्हू, कित्याक वॉयस ऑफ कॉन्स्टिट्युएन्सी करून जी कला म्हाका आमच्या तरणाटे मध्ये जाय ती म्हाका फुलोवपाक मेळ्ळी MLAच्या सांगातानी. आमी तुमकां तुमच्या वावराक बरें यश आवडटात. आनी त्याच बरोबर एक ल्हानसोच प्रश्न तुवें सुटावो करचो की आमची तियात्राची माची आसा ती अदीक घटमूट करूंक कितें गरजेचें आसा? निजपण, सिन्सेरिटी. आमचे हितून सिन्सेरिटी ना, कुंभारपणां चड. म्हणजे फावो ते मनीस आसात आमचे कडेन, पूण फावो त्या मनशांक न्हू पुश मेळना. जे कोण मोठ्यान उलोवपी जाता, जे कोण आरडटा न्हू तेंचो पुश. सिन्सेरिटीन काम करतले पुश ना. तियाक मातशी तर वयर सुट्टिली जाल्यार आमच्या हितून पयली सिन्सेरिटी येवपाक जाय. प्रमाणीकपण जें आसा दर एका तियात्रिस्ता भितर. आमी तियात्रिस्त स्टेजीर रावन आमी कोंकणीची कांतरां म्हणटा, पूण जेन्ना स्टेजीर जावन हाव वॉज माय सॉंग टुडे म्हणटले ना, ही धोंग्यापण आसा ती सिन्सेरिटीन लागना. आमकां प्रमाणीकपण जाय, सिन्सेरिटी जाय. सेकंडली तियात्रा कडेन आमची प्राथमिकताय आसूंक जाय. तियात्रा कडेन, तियात्रिस्ता कडेन न्हू, जें कितें आमी कोत्ता तियात्र तातूंत वयर सरतलो, तियात्र उंचल्या पांवड्यार उरतलो, तियात्र आमचो फुलतलो हो प्रश्न विचारूंक जाय. आमी कितें विचारता, आमी कितें करता, हें केल्यार आमकां कितें मेळटलें, ही स्कीम घातल्या देवारान घातल्यार आमकां कितें मेळटलें, ही स्कीम करुया म्हाका तेजो फायदो मेळटा. आयज असल्यो खबरो जाल्या आमच्यो. सिन्सेरिटी ना. आमकां जाय कितेंय करून गुटलावन आमच्या बोल्सांत घालपाक. म्हणजे तियात्र मातशी वयर हाडटलो आनी तियात्र आमची कोंकणी प्रमाणीकपण, एकूच प्रमाणीकपण. प्रमाणीकपण तर तितून हाडलें तियात्र सोदतलें. मायकल बाब, क्विक गोवा चॅनलाच्या आवाज गोंयचे माचयेचो ह्या कार्यावळीन तुमी वांटेकार जाले आनी तुमचो वेळ आमकां दिलो. त्या पासत क्विक गोवा न्यूज चॅनलाच्या वतीन तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी इश्टानो, मायकल ग्रासियस हाचो वावर आमी पळयला आनी अशेच कलाकार आमचे भेटेक येतले दर सप्तकांत एक फावटी. चड आनी चड देव बरें करूं तुमकांय करूं. आनी ह्या चॅनलाक, क्विक गोवा चॅनलाक सगळें बरें सांगता. वावर करप भोव कठीण. हो वावर लागशिल्ल्यान पळयला आनी हांवूय एक TV एंकर जालेल्यान लागशिल्ल्यान हो वावर पळयता. तुमी हो वावर घेतला, तुमच्या हातान घेतला, खूब आव्हानाचें, खूब कठिनायेचें. तुमच्या ह्या वावरान तुमकां सगलो येस आवडेता. तुमच्या वावरांतल्यान कोंकणी मायभास फुलोवंक ते बरें.